हे आता लोकसंवाद अभियान झाले किती किती विषय आसले सर? सगळ्यांक तुमकां नमस्कार. आयज कोरगांव पंचायतीन आसा आनी हांवें अशें विचार केल्लो आतां कितें जो आमचो कोरगांव गांव आसा हो ऑलरेडी आमी डेव्हलप करीत आसा, जे आयज लोकांक घेवन सगळ्यांक एके कडेन येवचें आनी एक टुगेदर जावचें म्हणून आयज आमच्या कोरगांवचे सगळ्यांक आपयल्ले. तशेंच आयज आमचे हांगासर सरपंच डेप्युटी सरपंच तशेंच झेडपी तशेंच लोक म्हाजे भावन भयण सगळे येयल्ले आसा आनी तेंच्यांनी आपले कितें प्रॉब्लम्स आहा ते जाय आसले म्हाका गांवांनी हेंच्यांनी जे आमचे हेंचें लक्ष आहा ना ते म्हाका पळोवंक जाय आसलें, जे आयज आमच्या लोकांनी घरांनी निवडून दिल्ले आमचे मेंबर्स तशेंच झेडपी आयज न्यूली इलेक्टेड ही फुडें काम करतली बरें. तशेंच आयज पळोवंक जाय आसलें कितें आमचे हे आहा पळय ते मेंबर्स लोकांक पासून पावता वा ना, लोकांचे विचार घेवन फुडें सरता वा ना हें म्हाका पळोवंक जाय आसलें. ते आयज लोकांचे खुबशे अशे प्रॉब्लम आसले ते बेजीक लोकांक हे आहा जाय रोड. ते रोडाक लागून आयज लोकांचे खुबशे प्रॉब्लमां सॉल्व करून सांगला तेंकां आयज फास्ट दिता कित्याक ऑलरेडी ते पास जाल्ले आहा. ते रोड आयज खणल्या कारण कितें ते केबलींग इलेक्ट्रीक केबल घालपाक लागून ते आयज रोड फोडलेले आहा. ताका लागून ते रोड आयज फास्ट करून दिता म्हणून तांकां ऑलरेडी सांगलेलें आहा आनी ते आयज फास्ट करूनय दितलो हांव. ऑलरेडी ते पास जाल्ले हॉट मिक्सर आनी तांकां डेटी दिल्ल्यो आसा. आयज आमच्या वांगडा सगळे आमच्या गव्हर्मेंटाचे एम्प्लॉयज सगळे हांगासर घेवन येयल्लो. PWD WID आमच्या बिल्डिंग्स तशेंच आमच्या इलेक्ट्रीक डिपार्टमेंट तशें सगळे आयज हांगासर आसलेले. तेंच्यांनी तांकां उत्तर दिल्लें आसा. अशीच म्हाजी कामां आसतली कितें लोकां पासून पावपाची, जे आयज लोकांक कितें गरज आहा घरांनी नीड कितें आहा ते पळोवपाचें आनी तांकां ते पावोवपाचें. अशे लोकांचे प्रॉब्लम्स आसले. एकूच गांवांत थोडेशे उदकाचे प्रॉब्लम आसले ते तांकां सॉल्ट वॉटर येता ते बाल खाजन म्हणून थंयसर ते रिवर आसा आनी थंयसर सॉल्ट वॉटर तांकां येता. ते तांकां सांगलें एज फास्ट हे प्रॉब्लम तेंचे सॉल्व करून दिता म्हणून. तशेंच लोकांचे आसले ते स्ट्रीट लायट पळय आतां हेज्या पयलीं म्हाका दिसता स्ट्रीट लायट चडशे नासलेल्यो. ते खुबशे पोल आयज हांगासर न्यू घालून तांकां तशें ट्रान्सफॉर्मरूय न्यू घालून हांगासर खुबशे लोकांचे लोडांक लागून खूब प्रॉब्लम जाताले. लोकांचे लायटी तेंचे फ्रिजी चलन आसले तशेंच आमचे TV चलन आसले. आतां ते लोकांचे हांगासर सगळे प्रॉब्लम हे सॉल्व जाल्ले आसा. ट्रान्सफॉर्मर तांकां घातलेले आसा, आमच्या स्ट्रीट लायटी घातलेले आसा. थोड्योश्योच स्ट्रीट लायटी सांगतालो तो इलेक्ट्रीक डिपार्टमेंट ही सांगतालो की ते 50 इलेक्ट्रीक आमच्या पोलाचे प्रॉब्लम आहा त्यो लायटी ताका सांगला एज फास्टूय घालून दी म्हणून. म्हणजे हेतून दिसता कितें डिवेलप खुबशे कोरगांवानूय जाल्ले आसा. कित्याक स्ट्रीट लायट 50 गेल्या म्हणजे लोकांनी सगळ्यांनी सांगलेले आहा. म्हणजे दिसता सगळ्याक स्ट्रीट लायटूय जाल्ली आसा. उदकाचेय प्रॉब्लम सॉल्व जाल्ले आसा लोकांचे. तशेंच आयज रोडाचे प्रॉब्लम तेंचे सॉल्व करून दिता म्हणून सांगलेले. थोडेशे लोकांचे प्रॉब्लम आहा कितें शेतांच्या बद्दल. शेतांनी गावे रेडे येतात ताका लागून फॉरेस्ट डिपार्टमेंट आयज हांवें आपोवंक नासलो. ताका नॅक्स्ट मिटिंगेक ताका हांगासर फॉरेस्ट डिपार्टमेंटाकूय आपयता, जे आयज लोकांचे कितें गवे रेडे कितें हें करतात ते ऑलरेडी तेंच्यांनी सांगलेले आहा तांकां कितें ते पयशेय मेळटले म्हणून. अशे खुबश्यो गोश्टी लोकांचे आयकून म्हाका खूब बरें दिसलें कित्याक लोकांनी मन सोडून सगळ्यांनी उलयल्ले, जे आपले कितें प्रॉब्लम आहा ते सांगले आनी तेंचे एज फास्ट ते प्रॉब्लम हांव सॉल्व करून दितलो. तशेंच आमच्या मेंबरांनी अशेंच बरें काम करचें. ZP मेंबर, सरपंच, आमचो डेप्युटी सरपंच सगळ्यांनी बरें काम करचें हांगासर. कित्याक लोकांक आमी लागून जिखून येता हांगासर. लोकांची समस्या आमी सोडीत जाल्यार आमी फुडें आमकां लोक जिखून हाडटले. ताका लागून सगळ्यांनी अशेंच बरें काम करचें आनी लोकांक लागून आमी सदांच फुडें रावचें. आनी हांव सदांच लोकांक लागून लोकांक कितें गरज आहा ते लोकांक लागून सदांच फुडें आसतलो. आनी लोकांनी अशेंच आपली कितें अपेक्षा आहा ती सांगची आनी तेंची हांव सगळ्यांची अपेक्षा पूर्ण करून दितलो. इतलेंच सांगताना म्हाजे स्टार्ट केल्लें आसा. एवरी फ्रायडे हांव एवरी पंचायतीन वयतलो. म्हाजे 12 पंचायती आहा, एक म्युन्सिपालिटी आहा. 12 पंचायतींनी विजीट करतलो आनी परतूय म्हाका ते हें जातलें कित्याक म्हाका ह्यो फूल हें आसा पळय लोकांची हें घेवपाचें आहा. कित्याक हांवें ऑलरेडी काम केल्लें आसा. खंयसर आमचे मेंबर काम करता काम करिना लोक सांगतले. कित्याक हांव मेंबराक त्या टायमार उलोवपाक चड दिना. लोकांनी सांगपाचें कित्याक थोडे आहा ते मेंबराक भियानूय बी लोक उलोवंक सोदिनात.
ताका लागून तें जावचें ना. हांव गेलो काय लोकांनी म्हाजे कडेन उलोवन म्हाका सांगचें. ताका लागून म्हाजी विजीट अशीच आसतली आनी हांव लोकांच्या मध्ये संपर्क रावन लोकांची कितें प्रॉब्लम आहा ती सॉल्व करून दितलों. येस सर, थँक्यू.